गोंयांत अपघातांचे सत्र चालू आसा। बुधवारा फातोडेर गिरी महामार्गार भिरांकूळ अपघात जालो। माल व्हरपी ट्रकाचे स्टेरिंग लॉक जाल्ल्यान ट्रक गिरीच्या महामार्गावयल्यान सर्व्हिस रस्त्यार पडलो। एकल्याक आगताक मरण आयले जाल्यार दुसरो गंभीर जखमी जालो। पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट। आयज सकाळी 5 वरांचेर गिरी हायवेचेर अपघात जालो। हो जो गार्बेज ट्रक आशिल्लो हो म्हापशेच्यान परवरी वटेन वयतालो। वयता आसतना ह्या ड्रायव्हराचे ट्रकाचे स्टेरिंग लॉक जाले आणि हो ट्रक घुंवोवन जो हायवे वयल्यान सर्व्हिस रोडाचेर अमतो पडलो। ह्या ट्रकान 3 जाण आशिल्ले, तातूंतले एकट्याक तात्काळ मरण आयले। आयज आमी पळयत आसा ह्या गिरी हायवेचेर अपघातांची मालिका चालूच आसा। खंय तरी हे जे अपघात आसा हे कमी जावपाक जाय। आयज आमी पळयतात की अपघातांचो आंकडो हो कमी जावपाचें नांव घेना आणि ह्या हायवेचेर इतले अपघात जातात की हे अपघात आयज रस्त्यार आमकां गाडयो चलोवपाक सुद्दां भंय दिसपाक लागला। बोंडला अंडरपासार 2 दुचाकींमदी अपघात जालो। एकलो जखमी जाला, ताचेर हॉस्पिटलात उपचार चालू आसात। पळयात। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, कृष्णा नायक, समृता खंडगांवकार आनी निखिल जल्मी।